मोगाच्यानो आज आमकां क्रिस्तांवांक एक व्हडलो दीस। आयच्या दिसा जेजून आमच्या सोम्यान आपलो संपूर्ण मोग आमकां कळीत केलो। आमच्या पदका खातीर आनी सडवणे खातीर तो कुर्सार मेलो आनी ताणें आपलें रगत वारयलें। देखून आयची देवस्तुती आमकां जेजूच्या कश्ट मरणाचें नियाळ करूंक आपोवणें दिता आनी जेजूच्या कुर्साचो महत्व आमकां कळीत करता। नालिसायेचो तशेंच अकमनाचो संकेत जावन आसच्या कुर्साक आमच्या सोम्यान एक नवो अर्थ दिला। अशें आमच्या जिवितांत आसच्या सबार कश्टाक आनी कुर्साक जैत जोडून दिलां। तर कुर्साचें महत्व आमी आज समजून घेवया। आयच्या देवस्तुतेन 3 भाग आसात। पयलो देवाच्या शब्दाची भक्त आनी संभ्रमीक प्रार्थना, दुसरें पवित्र कुर्साचें भजन, तिसरें कुंगार। आतां क्रिस्ताचो याजक आल्तरी सरशी येवन क्रिस्ताच्या मरणाचे संकेत जावन धरणीक सरपडतलो। ह्या वेळी आमी सर्वां दिंब्यार पडया आनी सोम्याचें मरण नियाळया। सर्वेस्परा आदाऊंच्या पातकाची केस्त आमकां सगळ्यांक तांच्या भुरग्यांक लागून आयली आनी सुमेस्त आमी मरणाक संपडल्या। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आपल्या कश्टा मरणा वरवीं त्या केस्तीचें बारीकपण दिलें। तर जशें आमी सैमा वरवीं आदाऊंचें रुपणें घेतलां तशेंच कुरपे वरवीं जेजूचें रुपणें घेवंक आनी ताचे सारकी पवित्र जावंक आमी पावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी। आतां देवाच्या शब्दाची भक्त। पयलें वाचप इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें आनी दुसरें सांत पावलान हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें। ह्या वाचपा उपरांत साजुवान बरयल्ल्या जेजूच्या पासावांचो नियाळ आमी करया। इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप। पळया, म्हजो सेवक सुफळ जातलो, तो वर्तो जातलो आनी उन्नतेक पावतलो। जशें जायतो लोक ताका पळोवन तटक जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपच नातल्लें। तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड दांपून रावतले। कित्याक केदींच सांगूंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदींच आयकूंक ना तें तांकां कळीत जातलें। आमी आयकलां तें कोण सतमंदीत सर्वेस्पराचो बावळो कोणाक उगडापो जाला, ताच्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या झाडा भाशेन वाडलो, सुके करडे भुंयतल्या पाळा सारको। आमी ताचेर नदर घालिशी करूंक ताका सुरूपाय नातली, आकर्शण नातलें। आमची काळजां ताचेशी वडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली। कोणेच ताची पर्वा करूंक ना। मनशांनी ताका पयस केलो, दुखीचो मनीस तो, कश्ट सोसून अनुभव आसलेलो। जांचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयता तांचे मदले तो एकलो। मनशांनी ताची बेपारवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना। खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखींचो भार ताणें घेतलो।
ख्यास्त बघून आसलेलो देवान मार दिवन सतयलोलो म्हण आमी ताचे विशीं चिंताल्यो, पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या. आमी सगळीं शेळयां भाशेन शिंपडून गेल्ल्या. हर एकल्यान आपापली वाट धरली, पूण आम्हा समेस्तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. ताका निश्ठुरायेन चलयलो तरी तो कालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरतात तसले शेळये परी, लवूंत आसतल्या मुखार ओगोस रावतल्या बकऱ्या परी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताचेर जबरदस्ती केली, फर्मान मारलें आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताची गत कोणाक पडोवन गेली? जियेतल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकाच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतलें फटकिरें उतार केदींच भायर सरूंक ना. तरी नश्ट मनशांचो वेळ ताका एक फोंड दिलो, ग्रेस्तांचो वेळ ताका एक समाधी दिली. कश्टां दगदांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवंक तो बेटयत जाल्यार आपले संततीक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब आवक ताका मेळटलें. ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खुशी सुफल जातली. हे वळवळे सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो. आपले जाणवये वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितीवंत म्हजो सेवक जायत्यांक नितीवंत करतलो. तांच्या अपराधांचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वर्त्या मनशां मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारां मदें तो लूट वांटतलो. कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पथकाचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्यां पासत ताणें विनंती केली. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. तुझे लागीं धांवून येता सोदून तुजो आसरो. निराशी जावं सोना सुमिया कोणा कोण म्हाका दुसरो. बाबा तुझ्या म्हजो आत्मो अर्पिता. नापासालो हांव दुस्मानाक आनी वळखीच्या बिरान. किरकोळ जालो सर्वय लोकांक सर्व शेजाऱ्या पर्यान. बाबा तुझ्या म्हजो आत्मो अर्पिता. बाबा तुझ्या म्हजो आत्मो अर्पिता. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, तर आमी उजात तो भावार्थ तीच सांबाळया. कित्याक आमकां आसा एक शेश याजक. सर्गार गेला तो जेजू, देवाचो पूत, आनी तो कांय आमच्या अस्कते विशीं खणवाळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय. आमचे बरीच सरसंगतींनी कस
संकश्ट भोगलो तसलो तरी ताणें पाता केलें ना. तर गरजेक ताचे वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपेशी आसतना लागीं सरया. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक सत्याला लागीं बोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिकारार ताका उबारतच ताचें उतार पाळटल्या सुमेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो. देवाचें उतार हें देवाचे ओडकार. क्रिस्त आमचे पासून मरण पर्यंत क्रुसाचे मरण पर्यंत काल तो जालो. त्या पासून देवान ताका अति उंच उबारला आनी दिला ताका तें नांव सरनामा प्रास्पोर्ते. सांजुवा प्रमाणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टांची कथा. त्या वेळी जेजू आपल्या शिसां सगळें भायर गेलो. केद्रोण वाळा पलतडी थंयसर आसलो एक मळो. तो आनी ताचे शीस त्या मोळ्यांत रेगले. ताका पराधीन करचो जुदासी ती सुवात जाणा आसलो. कित्याक जेजू आनी ताचे शीस सबार फावटी थंयसर मेळटाले. देखून जुदास आनी शिपाई सोसय आनी प्रधान याजकांनी आनी फारिझांनी धाडलेल्या नौकरांक घेवन आनी दिवे सुडी आनी हातेऱ्यां काण घेवन थंयसर आयलो. तवळ जेजू आपणाचेर येवकासचे सर चडासो मुखार गेलो आनी तांचे लागीं विसारी लागलो. कोणाक सोदता तुमी? तांणी जबाब दिले, जेजू नजरेना. जेजून तांकां सांगले, ताका पराधीन करचो जुदासी तांचे सांगाता आसलो. हांवूच तो म्हूण ताणें तांकां सांगले. ते फाटीं सरले आनी धरणेक आपणाले. परत्यान ताणें तांकां सवाल केले, कोणाक सोदता तुमी? ते सांगा लागले, जेजू नजरेना. जेजून तांकां जबाब दिले, हांवूच तो म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. म्हाका सर्त तुमी सोदतात तांकां वचोंक सोदा. अशें पूण जावं कसलें ताणें म्हणलें तें उतर. तुवें म्हाका दिलेल्या पैकी कोणाक हांवें होगडावंक ना. शिमो पेद्रू लागीं तलवार आसली ती भायर काडली आनी प्रधान सकाळच्या साकराक मारलो आनी कापलो ताचो उजवो कान. त्या साकराचें नांव मार. पूण जेजून पेद्रू सांगले, तुजी तलवार पोत्यान घाल. म्हज्या बापाक म्हाका दिल्ली कास
हांवें पियेना येंगे त्या सैन्यान आनी सेनापतीन आनी सुदेवांच्या नौकारांनी जेजूक धरलो आनी ताका बांदलो आनी वेलो ताका पयलो अन्नासा लागीं अन्ना जावन आसलो मांव कैफासाचो आनी कैफास जावन आसलो त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक कैफासान जुदेवांक आलोचन दिल्ली बरे मोणका मनशान मोरचे परजे पासून शिमाव पेद्रो आनी एकशे जेजू फाटल्यान बेताले तो अनेक शीस याजकाच्या वळखीचो आनी जेजू सांगता तो श्रेश्ठ याजकाच्या आंगणांत रिगलो पेद्रू पूण पेद्रू भायर दारवाट्या लागीं उबो आसलो श्रेश्ठ याजकाच्या वळखीचो तो दुसरो शीस भायर गेलो आनी दारवाट्या गर्णी कडेन उलोवन पेद्रूक भितर हाडनायलो तवळ ती दारवाट्या घालून पेद्रूक म्हणाले तुई काय ह्या मनशाच्या शिसां पैकी एकलोगी पेद्रून जबाब दिले हांव न्हय हिंव खातले देखून साकोर आनी नौकर एका आकट्या लागीं उबे आसले आनी दग घेताले पेद्रूय तांचे सांगता उबो रावून दग घेतालो श्रेश्ठ याजका ताचे शिसा विशान आनी ताचे शिकवणे विशान जेजू लागीं विसार केलो जेजून ताका जबाब दिली हांव संवसारा मुखार प्रगट उलयलां सोमेसुदेव सांगता मेलचे कडेन सिनगोगांत आनी देवळांत हांवें सदां शिकयलां गुटान हांव कसलें उलोवंक ना म्हजे लागीं कित्याक विचारताय हांव कितें उलयलों तें आयकल्ल्या कडेन विचार हांवें कितें सांगलां तें सना इतले ताणें म्हणलें लागीं उबे आसलेल्या एका नौकरान जेजूक एक तापाट मारले आनी मोडलें अशी तुवें जबाब दिवची श्रेश्ठ याजका जेजून ताका जबाब दिली हांव सत सुकोन उलयलो म्हजी सुखरुचो करून दी पूण सारकें हांव उलयलो जाल्यार कित्याक म्हाका तूं मारताय आनी अन्नास ताका बांदून श्रेश्ठ याजक कैफासा कडेन धाडलो अशें आसता शिमाव पेद्रू उबो आसलो आनी दग घेतालो आनी ताचे लागीं ते म्हणा लागले तुई ताच्या शिसां पैकी एकलोगी ताणी नाकारून मोडलें हांव न्हय श्रेश्ठ याजकाच्या नौकरा भितरलो एकलो बेदून कान कातरलेल्याचो सोयरो ताचे लागीं म्हणा लागलो तुका हांवें ताच्या सांगता म्हळ्यार पळयलो न्हय पेद्रून परतून ताका नाकारलें आनी तेच घडये कोंब्यान सात घालो उपरांत ताणें जेजू कैफासा थावन आदिपतीच्या रावळेराक व्हेलो तवळ सकाळ आनी ताणें कांयसर बस जायने म्हणल्या खातीर रावळेराक ते भितर रिगोंक ना देखून पिलात तांकां मेळूंक भायर गेलो आनी विसारी लागलो ह्या मनशाचेर कितें फिर्याद हाडला तुमी
ताणी ताका जबाब दिवन म्हणलें, तो अपराधी न्हय जालो जाल्यार आमी तुका तुज्या आदी करतेना. आनी पिलात ताका सांगा लागलो, तुमीच ताका व्हरा आनी तुमच्या नियमशास्त्रा प्रकार ताची नीत करा. तवळ जुदेव ताका सांगा लागले, कोणाकच जीव काडूंक आमकां अधिकार ना. खंयच्या जिन्साचे मरण आपूण मरतलो म्हूण जेजून म्हणलें उतार ह्या परी संपूर्ण जालें. उपरांत पिलात परतून रावळारा भितर गेलो आनी जेजूक ताणें आपयलो आनी ताचे लागीं तो विसारी, तूं जुदेवांचो रायगी. जेजून जबाब दिली, तुजेच तकीच तूं तें म्हणटाय की या हेरांनी तुका म्हजे विशा सांगला. पिलातान जबाब दिली, हांव जुदेव कुळये सोगी तुजे परजेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन दिला. कितें केलाय तुवें? जबाब दिली जेजून, मोचे राजा संसाराचे न्हय, मोचे राजा संसाराचे जाल्ले जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांवें पडनाशे म्हजे नौका जोस्ते आसले. पूण म्हजे राज हांगातान उपसले न्हय. आनी पिलात विसारी, तर तूं एक राय. जेजून जबाब दिली, तुवें मनच्या बळीस हांव जावन आसा राय. या पासत हांव जल्मलो आनी या पासत हांव संवसारांत आयिल्लो. सताक हांवें साक्ष दिवच्याक सताचो जावन आसा प्रती एकलो. म्हजो ताळो आयकाता. पिलातान ताका म्हणलें, सत म्हळ्यार कितें? आनी तितले म्हणून जुदेवांक मेळूंक तो परतून भायर गेलो. तांकां तो सांगूंक लागलो, म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना. पूण पास्कांच्या वेळार एकल्याक हांवें तुमकां सोडी जाय म्हूण दस्तूर आसा. तर जुदेवांच्या रायाक हांवें तुमकां सोडी जाय म्हूण तुमची कुशीगी. परतून समेस्तांनी बोब घाली. हाका न्हय बाराबासाक सोड. हो बराबर जावन आसलो एक सोर. उपरांत पिलातान जेजूक धरून ताका जरबान मारयलें आनी शिपायांनी एक कांटे समूकूट विणलो आनी ताच्या मस्तकार सांडसिलो आनी एक रक्तांबर शेलो ताणी ताचेर घालो आनी ताचे मुखार येवन ते म्हणाले, नमान जुदेवांच्या राया. आनी ताका तापटां मारताले. उपरांत पिलात परतून भायर गेलो आनी तांकां सांगा लागलो, पळया तुमचे मुखार हांव ताका भायर हाडटा. ताचे थंय कसलोच अपराध म्हाका मेळना म्हूण तुमी जाणा जायजय. आनी जेजू भायर आयलो आनी ताचेर आसलो तो कांटेचो मुकुट आनी रक्तांबर शेलो. आनी पिलात तांकां सांगा लागलो, पळया
या मनशा मुख्य याजकांनी आनी नौकरांनी ताका पळयलो ताणी बोब घाले कुर्साय ताका कुर्साय ताका पिला ताका सांग लागलो तुमीच ताका व्हरा आनी कुर्सार म्हाका मारा म्हाका ताचे थंय अपराध मेळना जुदेवानी जुदेवानी ताका जबाब दिले आमकां आमचे नियमशास्त्र आनी त्या नियमशास्त्रा प्रकार ताणे मोरा जाय कित्याक आपूण देवाचो पूत म्हूण ताणे म्हणला हे आयकून पिलात आनीकी भियेलो परतून तोंड रावळेरा भितर गेलो आनी जेजू कडेन विचारी लागलो तूं खंयचो पूण जेजून ताका जबाब दिले ना देखून पिला ताका म्हणा लागलो मुजे लागीं तूं उलयनाय गी तुका कुर्सांवकी म्हाका पदवी आसा आनी तुका सोडूंकी म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नेणाय गी जेजून ताका जबाब देन मोडले वयतां तुका दिवंक नासली जाल्यार म्हजे तुका कसलेच पदवी आसतिना ह्या खातीर म्हाका तुजे अधीन दिल्ल्याचे पातक सर्व तें आनी तवळतांत पिला ताका सोडूंक उपाय सोदतालो पूण जुदेव बोब घालीत आसले हाका तूं चडशी जाल्यार तूं शेजाराचो इश्ट न्हय कित्याक कोण आपणाक दुसराय करता तो शेजाराचो विरोधी जाता ही उतरां आयकून पिलातान जेजूक भायर हाडलो आनी तो लितोस्त्रोस हेब्रो भाशेन गाबता म्हणले सुवाते नित्यासणा चेर बसलो तो जावन आसलो दीस पास्कांच्या तयारेचो आनी सुमार 2 पार आनी जुदेवान तो सांग लागलो पळया तुमच्या राया पूण ताणें मारले बोबार काड ताका कुर्साय ताका पिलात विचारे तुमच्या राया हांवें कुर्सांव सोगी श्रेष्ठ याजकांनी दिल्ली जवान नामकाराय बगार सेजार तित्या ताणें जेजू कुर्सार मारच्या तांचे आधीन केलो आनी ताणें जेजू घेतलो आनी ताका व्हरून गेले आनी वावून आपलो कुरीस तो गेलो कट्टे दोंगूर म्हूण अर्जांचे हेब्रू भाशेन गोलगोता म्हणच्या सुवाते थंयसर ताणी ताका कुर्सार जोडलो आनी ताच्या सांगता हेरा दोगांक हेवशेन एकल्याक जेजूक मोदय घाल आनी पिलातांनी कळवणी बरयली आनी ती कुर्साक लायली आनी अशें बरयले जेजू नाजरेंत जुदेवांचो राय जेजू कुर्सायली सुवास शारा लागीं आसली देखून ही कळवणी जुदेवांनी वाचली हेब्रेव ग्रीक आनी लातीन भासांनी ती बरोवं नासली त्या पासून जुदेवांचे प्रधान याजक पिलाताक सांग लागले जुदेवांचो राय म्हूण बरयनाका बगार आपूण जुदेवांचो राय म्हूण तो म्हणटलो म्हूण बरय पिलातान जबाब दिले
बरयला ते बरोवन जाला. शिपायाने ताका कुर्सार जोडल्या उपरांत काणगेली ताची वस्त्रां आनी ताचे दोगलो. वस्त्रांचे ताणें 4 वांटे केले, एकेकाक शिपायाक एक एक वांटो. पूण ताच्या दगल्याक शिवण नासली. वयतावन सकला पर्यंत एक एक विणलोलो. देखून एकामेकाक ते म्हणूंक लागले, तो आमी पिंचो नाका, तो कोणाक म्हूण सोडती घालया. पूण जावं कसलें पवित्र पुस्तक सांगता तें म्हजी उतरां ताचे मदें तांणी वांटून घेतली आनी म्हज्या दगल्याक तांणी सोडती घाली. शिपायांनी निसाकी तशेंच केलें. जेजूच्या कुर्सा बगलेर उबी रावून आसली ताची माता, ताचे मातेची भयण क्लिओफासाची स्त्री मोरी आनी मोरी मागदलेन थंयसर उबी आसचे आपले मायेर आनी आपले मोखच्या शिसाक पळयोवन जेजून आपले मायेक मोडले. स्त्रिये हो तुजो पूत. उपरांत म्हणलें ताणें शिसा, ही तुजी माता. आनी ते घडये तावन त्या शिसान तिका आपणागेर काणगेली. उपरांत जेजून पवित्र पुस्तक पूर्ण जावचे पासून घडोवंक आसचे सर घडोवन जालें म्हूण जाणा जावन मोडलें. म्हाका ताण लागता. आंबोट वायन भरलेलें एक आयदन थंयसर आसलें आनी ताणें एक दर्याळ मेळ त्या आंबोट वायनांत बरें बुडोवन एका हिसोपाक बसोवन तो तोंडाक धरलें. तो आंबोट वायन पियोलोस जेजून मोडलें. संपतलें. आनी मस्तक बागोवन ताणें प्राण केलो. तो तयारेचो दीस जाल्या वरवीं साबतच्या दिसा कुडी कुर्सार उरूं नये म्हणल्या खातीर ताचे पांय मोडूंक आनी तांकां काडून व्हरूंक जुदे पिलाता लागीं राजा मागा लागले. देखून शिपाय आयले आनी ताच्या सांगाताक कुर्सायल्या. पयलेचे आनी दुसऱ्याचे तांणी पांय मोडले. पूण जेजू सरशी ते येतच तो पयलेच मरण पावला तें पळयोवन ताचे पांय तांणी मोडले ना. बगार शिपाया पैकी एकल्यान बालयेन ताचें कडवळ उक्तें केलें आनी तक्षण भायर सरले रगत आनी उदक. आनी हे पळयल्यानच ही साक्ष दिवची. ताची साक्ष करी आनी तुमी सतमानच्या पासून आपूण सत असलेलें सांगता म्हणलें निजाय की तो जाणा. ह्यो संगती घडोवन आयल्यो पूण जावचे पासून पवित्र पुस्तकाची सांगणी ताचे एकच एक हाड तुमी मोडचे ना. आनी परतून सांगता पवित्र पुस्तक ताणें तोपल्याचे ते दीस घालतले. हाचे उपरांत अरिमातेचो जुजे जेजूचो एक शीस जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता लागीं राजा मागा लागलो. पिलातान रजा दिली. देखून त्यो आयल्यो आनी जेजूची कूड ताणें काडून व्हेली. आनी निकोदेम तोय आयलो हाडून सुमार 100 रातलो तुकाचो सांगाता बरसिल्लो रक्ता बोळ आनी कांटे कुंवर.
ताणी जेजूची कूड खाण गेली आणि जुदेवानी मातेक पावचे रीती प्रकार सुगंध द्रव्यांनी माखून सणी वस्त्रांनी गोट लायले ताका कुरसायले सुवातेर आसलो एक मोळो आणि तांतू येदोळ कोणाक दवरूक नासलेली नवी सेक समाधी जुदेवांचो तेरेसो दीस तो जाल्ले निमती ती समाधी लागींच आसलेली देखून जेजूक ताणें तांतू दवरलो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आफ्रिका खंडाच्या युगांडा देशाच्या बागांडा कुळयामध्ये आसलो एक श्रेष्ठ राय. ताच्या नितीक ताच्या कानून कायद्यांक तो नांवडलेलो. कोणेय मनशान कितेंय चूक केल्या तर तांकां 50 चाटयेंचे मार बसतले. अशें एक राती एक सोर त्या रावळेरा भितर रिगलो. शिपायांनी त्या सोराक धरलें आनी हाका काळोखाच्या कुडांत दवरलें आनी दुसऱ्या दिसा त्या सोराक राया मुखार हाडलें. राय म्हणालो, ताचे मुखामळ्याचे वस्तूर काडा. ते मुखामळ्याचे वस्तूर काडल्या त्या क्षणा राय शर्मेलो. राय दुकान बुडलो. रायाक घाम सुटलो. राय पळयता, दुकान गळयता, कोण तो सोर? ती जावन आसली ताचीच मोगाची आवय. रायान येदोळूस ताचें वाकमूल दिल्लें. ताणें येदोळूस सांगलें 50 चाटयेंचे मार. एक मार त्या आवयक मारल्यार ती आटकुटी आवय थंयच मोसकान पडत. राय चिंता कितें करचें. हांवें येदोळूस हांवें सांगून जालां. हांवें म्हजें उतार आतां फाटीं काडचें बरी ना. आवय आजून मागता, पुता म्हाका राख, पुता म्हाका बचाव कर. आवय भीक मागता पुता कडेन. राय म्हणटा शिपायांक, तुमच्यो चाटी हातांत काडून घेया. राय धांवता, आवयक पुटलून धरता आनी शिपायांक म्हणटा, आतां तुमी मारा. आनी शिपाई मारतात आनी मारतात. रायाच्या हांगातावन रगत देंवून येता. एकच एक मार त्या आवयक पडोवंक लागोवंक त्या रायान सोडूंक ना. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, इस्त जावन आसा आमची आनी तुमची काणी. ह्या सोर लोकांची काणी. आमच्या सुरेस्पर देवानूय जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारीन धाडलो आनी जेजू क्रिस्तान आमचे खातीर ताचें रगत वारयलें. एक गामांचो तेंबो एका दुखाच्या तेंब्यावरून चड मोलादीक. पूण त्या गामांच्या तेंब्यावरणी जेजूचें रक्ताचो एक तेंबो चड मोलादीक. आनी त्या रक्ताच्या तेंब्या मुखांतर जेजून सगळ्या मनशा कुळाची सोडवण केल्या. सांत पावलो फिलिपकारांक बरोवंक सांगता, 2 अध्याय 8वी ओळ. देव मनशा रुपार दिश्टीक पडलो. आपणाकच ताणें खालतो केलो आनी मरणा पर्यंत तो खालचो जाता. क्रुसाच्या मरणा पर्यंत तो विधेयी जालो. परण्यासुल्ल्यांत आमी पळयलें, मोयशेन आरण्यांत सर्पाक उबारलो. तशें मनशा पुताक वंस उबारूंक जाय आनी त्या वरवीं मनशाक सस्नीक जिवीत लाभतलें. खुर्सा वयल्या जेजूक कोण सतमंता तो केदींगच मरचो ना, तो ससनाक वाचतलो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज निमाणो शुक्रार. खालच्या दिसा जेजून त्या शिसांचे पांय धुले आनी आयच्या दिसा जेजू ताचें रगत वारोवन सगळे मनशाक धुता आनी सगळ्या मनशाक तो नितळ करता. पूण कितें जाता?
हो निमानो शुक्रार मनीस ताच्या हातान घेता आनी देवाक विकृत करता. मनीस म्हणटा काड ताका कुरसाय ताका. पेद्रोनो नेगार केलें, जुदासान ताका विकृत केलें, लोकांनी ताका केंडलें, शिसांनी ताका सांडलें आनी शिपायांनी ताका मारलें. सोरांनी ताची निंदा केली आनी वो दीस आमी आमसो केलो. पूण शुक्रार मुग जाता, सोनवार येता. शेनवार आनी आयतार तो आमचो न्ही, तो देवाचो. मोगाच्या भाव भयणीनो, नितीन चलसो मनीस, मोग शांती समाधान आशिवसो मनीस कुर्सा वयल्या क्रिस्ताक वेंगता आनी ताची जिणी बेसांवांची जिणी करून घेता. अधिकार मजा दळबार स्थान मान आशिवसो मनीस काळोखान जियेता, ताचें जिवीत दळदीरपणाचें जिवीत करून घेता. सामार्क म्हणटा 8व्या अध्यायांत, कोण म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तो आपलो कुरीस घेवन दी, म्हज्या फाटल्यान तो येवन दी म्हणून तो आमकां सांगता. आज आमी ह्या कुर्साचो, त्या बळवंत कुर्साचो आनी त्या आमच्या अस्कत कुर्साचो आमी नियाळ करूंक जाय. तुमचे मुखार हांवें दवरल्या 3 कुरीस आनी त्या कुर्सांचो आमी आज नियाळ करया. शेकड्या तावन शेकड्या पर्यंत हजारो वर्सां तावन जेजूचो पवित्र कुरीस आमकां मार्गदर्शन जाला. हर एका धर्मांत, हर एका समाजींत संकेत आसा. जावंक पुरो तो हिंदवांचो संकेत होम, जावंक पुरो तो मुस्लिमाचो संकेत नेकेत्र आनी अर्दो चंद्र, जावंक पुरो तो स्वास्तिका जैनाचो संकेत, जावंक पुरो धर्मचक्रा तो बुद्धिस्टांचो संकेत, आनी जावंक पुरो ती 6 नेकेत्रां जुदेवाचो संकेत. पूण आमकां एक संकेत आसा, तो जावन आसा कुरीस. आमकां विविध संकेत आमी काणग्यो आशिल्ले, पूण आमी कुरूस घेतला. विविध संकेत आशिल्ले, जावंक पुरो तो संकेत मासळी, उंडे, जिवन जेजू, बायबल, शेळी, गवळी, आल्फा उमेगा, रितो फोंडो, जिवन जेजू असले साबार संकेत आशिल्ले. पूण आमी खंयचो संकेत विसला? कुरीस. विचित्र संगत कितें म्हळ्यार लजेक घालचो तो कुरीस, निंदा अवमर्याद आनी दळदीरपण जावन वापरचो तो कुरीस, मालदिसांव म्हूण चिंतलो तो कुरीस आज आमच्या जैताचो कुरीस जाला. तो आमच्या सोडवणेचो संकेत जाला, आमच्या भरोशेचो संकेत तो जाला. क्रिस्तान मात्र तो संकेत बदलुयेत, जैताचो संकेत करयेत. कुर्साचें मोरान कोणाक दिवचें आसलेलें? कुर्साचें मोरान देशद्रोहींक, सोरांक, रोमांकारांनी दिवचें आसलें आनी तें मोरान जेजूक दितात. आमचे वांजेलांत मातेवचो अध्याय 27, मार्कोचो अध्याय 15, लुकाचो अध्याय 23 ह्या तिनी वांजेलकार आमकां सांगतात काल्वार पर्वतार 3 कुरीस आशिल्ले. 2 कुरीस त्या सोरांचे आनी 1 कुरीस तो जेजूचो. 2 सोर अपराधी, देशद्रोही, कुणिंगार, रोमांकारांच्या चिंतना प्रकार तांकां कितें फावो? मरण फावो. आनी तांचे मदीं आसा देव मनीस, निरापराधी, ताका मरण ना फावो, ताका सुटका फावो, ताका मान फावो. दोगां सोरां मदें देव मनीस
तांची अस्मिताय वेगवेगळी, तांची प्रतिक्रिया वेगवेगळी. दोगा सोरांची प्रतिक्रिया त्या क्रुसाक वेगवेगळी आणि जेजूची प्रतिक्रिया वेगळीच. पळोवया तो जेजूचो कुरीस. एक घडीभर त्या कुर्सा सोनियाळ करया. तो त्या कुर्साक अर्थ दिता. तो सोडवणदार. त्या कुर्साची तो निंदा करिना, तो रागार जायना, शीन उलयना, गाळी दिना, कुरीस आसूंक नजो म्हूण तो म्हणना आनी कुर्सांतून तो पळापळ घेना. आमी सर्व ह्या संवसारांत जियोंक जल्मल्या वयमू. आमी सर्व ह्या संवसारांत जियोंक जल्मल्या. जेजू क्रिस्त मात्र ह्या संवसारांत मोरोंक जल्मला. केदाळा तो जल्मलो की त्या सगळी मरण ताच्या दोळ्या मुखार आसलें आनी तो तें सुकोवन काणगेना. ताच्या त्या क्रुसा मुखांतर तो कुरीस तारण हाडसो कुरीस करता. सोडवणेचो कुरीस, आमच्या बोगसणेचो कुरीस, बाच्यावी दिवचो कुरीस, साल्वासांचो कुरीस, आनंदाचो कुरीस, जैताचो कुरीस, भरोसेचो कुरीस, विधेयपणाचो कुरीस, बोगसणेचो कुरीस, दीनपणाचो कुरीस आनी सोंसणीकायेचो कुरीस जावन आसा. पोरण्या सोल्यांत आमी पळयता किर्तन 2. सर्वेस्पर देव लोंकडाची बेतकाटी काणगेवन तो राजवडकी चलयतालो. पूण आमचो जेजू क्रिस्त कुरीस घेवन आमची राजवडकी चलयता. बेतकाटी घेवन न्हय पूण कुरीस घेवन तो आमची राजवडकी चलयतालो. मोगान आनी भावार्थान तो आमकां चलयतालो. जेजूचो कुरीस हेरां खातीर जीव दिवचो कुरीस, हेरां खातीर प्राण दिवचो कुरीस. ताच्या कडवळांतावन रगत आनी उदक भायर येता आनी त्या मारिफांत सगळ्या मनशा कुळाक तो धुता. काल पांय धुल्ले पूण आज सगळ्या मनशा कुळाक तो वयता सकयल मुसा तो धुता. ताच्याच रक्ता मारिफात. निरापराधी जेजून अपराधेचें मोर्न तो मेलो. कुर्सार उमकळोवन संवसारा खातीर तो मेलो आनी ताणें संवसारा खातीर ताणें माफी मागली. बापा तांकां बक्षी ते कितें करता ते नेनांत. ती आसा दोवो कुरीस उजव्या कुशीक आनी सोर. पयलीं तो देवाची निंदा करता. दोगी जाण ते देवाची निंदा करतात. उपरांत तो बदलता. तो एक अपराधी. ताका मरणाची शिक्षा फावो पूण तो कुरीस स्विकार करता, मानून घेता. ताचो कुरीस तो उपगण आसतना तो काणगेता. ताच्या मरणा खातीर तो कोणाकच तो गुन्यांवकार करिना. देवाक तो भियेता. निती प्रकार ताच्या करण्या प्रकार ताका कुरीस तो फावो म्हूण तो घेता आनी ताचो कुरीस बेसांवाचो कुरीस करून घेता. ताचो कुरीस बेसांवाचो कुरीस कर तो घेता. केदाळा तो देवा लागीं म्हणटा की सुम्या म्हजो उडास कर, तुज्या राजांत म्हजो उडास कर. केदाळा म्हणटा बापा जेजू तूं राजपदवी येता आसतना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका सांगलें हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतोलय. पळया मोगाच्यानो ताचो कुरीस बेसांवाचो कुरीस कर ताणें घेतलो. बोक्साने लाभिल्लो कुरीस कर ताणें घेतलो. ताच्या कुर्सांत तावन तो जेजूच्या कुर्साक पळयता. ताच्या कुर्सांत तावन तो जेजूच्या कुर्साक पळयता आनी ते दळा ताका बाचावी लाभता. मोगाच्यानो आमी कुरीस व्होवन आसतना आमच्या कुर्साक आमी पळोवचें नाका. आमचो कुरीस आमकां बाचावी दिना पूण खंयचो कुरीस बाचावी दिता? आमच्या कुरिस्ता धांवन जेजूच्या कुर्साक आमी पळोवया आनी जेजूचो कुरीस
आमकां बाचावी दिता आनी आमचो कुरीस बेसवांचो कुरीस जावंक पावता. पळया त्या कुशीचो आनी एक कुरीस, काळ्या रंगाचो कुरीस. तो एक मनीस अपराधी, गुन्हेगार, मरणाची शिक्षा ताका फावो जाल्या. कुर्सार तो उमकाळटा आनी त्या ताच्या कुर्सार तावन जेजूची केळकुळां तो करता. जेजूक तो शर्तां घालता, तुका तूं पयलें बचाव कर आनी तूं आमकांय बचाव कर. तो रागार जाता, शीन उलयता. ह्या संवसारांत कुरीस आसूंक नजो म्हणलो ताचो वाद जावन आसा. मनशा सैमान कुरीस आसूंक नजो, आसा न्हय म्हणलो ताचो वाद. ताची जिणी ताचो कुरीस एक दलदिरीपणाचो कुरीस करून तो घेता. कित्याक ताच्या कुर्साक धांवन तो जेजूच्या कुर्साक तो पळयना, ताच्याच कुर्साक पळयता तो, ताच्याच कश्टांक तो पळयता आनी ताकाच तो गुन्यांवकार करता. एक मालदिसांवाचो कुरीस करून तो घेता, दलदिरपणाचो कुरीस करून घेता. दलदिरपणाची जिणी तो जियेता आनी तो ताचें पातक तो रडना. आमकां पळोवया आमच्या जिणेंत खंयचो कुरीस आसा, कसली प्रतिक्रिया आमी दिता. उजव्या कुशीच्या कुर्सा बरी गे ना तर दाव्या कुशीच्या कुर्सा बरी. आमच्या कुर्सांत आमी खंय पळयता, संवसाराक पळयता गी ना तर आमी जेजूक पळयता. आमचेर ओंदून आसा. सांत पावल सांगता, आमी जियेता वा आमी मरता तरी आमी सोम्यां खातीर जियेता आनी आमी सोम्यां खातीर मरता. आमी जेजूक समजाजे म्हणून देवान आमकां रचूंक ना. आमी जेजूक समजाजे म्हणून ताणें रचूंक ना. आमी देवाचो मोग करीजे म्हणून देवान आमकां रचलां. समजूंक न्हय, देवाक समजूंक जावचें ना. आमी ताचो मोग करूंक जाय, ताच्या उतरां प्रकार चलोवंक जाय. त्या देखून आमकां ताणें रचलां. आमच्या जिणेंत सबार कुरीस आसूंक पुरो. आमची भुरगींच आमचो कुरीस जाल्यार जावंक पुरो. आमची वडिलांच आमकां कुरीस जाल्यार जावंक पुरो. आमची प्रायवंत आवय बापूय कुरीस जावंक जाल्यार पुरो. आमचें काम आमचो कुरीस जाला जावंक पुरो. आमची जबाबदारी, आमची पिडा, आमची दुबळीकाय आमचो कुरीस जाला जावंक पुरो. सांबार तरणाटे तांकां सांगातीन मेळनासतना कोरगोण आसात, तो सुद्दां तांचो कुरीस जाला जावंक पुरो. साबार पिडेस्त वखदाक पयशे नासतना वळवळून आसात जावंक पुरो, तो जाला तांचो कुरीस. शिकपाक पयशे नासतना शिकाप अर्द्यार रावून आसात जावंक पुरो, तो तांचो कुरीस जाला जावंक पुरो. पूण मोगाच्यानो त्या वेळार, त्या कश्टांच्या वेळार आमी खंयच्या कुर्साक आमी पळयता. दाव्या कुशीच्या स्वराच्या कुर्साक आमी पळयता गी ना तर उजव्या कुशीच्या स्वराच्या कुर्साक आमी पळयता, ना तर जेजूच्या कुर्साक आमी पळयता. तर आमी जेजूच्या कुर्साक पळयता, आमी खंडीत जावन बाचाव जातेल्या. चक्रवर्ती रोमांकरांक सांगता आनी ताच्या लोकांक सांगता, तुमच्या मनांत न्हू, तुमच्या काळजांत न्हू तो कुरीस तुमी हुमटून काडूंक जाय, पूण ताच्यान जालें ना. साबार राष्ट्रां ह्या दिसांनी तो कुरीस उमटून काडीचे, तो कुरीस नाश करचे म्हणून तयार करतात, पूण तो कुरीस नाश करूंक कोणाचें जावचें ना. मोगाच्यानो आमची जिणी आमी सुंदर करूंक जाय. यू नीड टू मेक अवर लायफ ब्युटिफूल. आमकां देवान सुंदर करून रचलां. एक टिचर क्लास रुमाक येता आनी बोर्डार बरयता, ನಾನು ಸುಂದರವಾಗಿ ಕಾಣುತ್ತೇನೆ, ಇದು ಯಾವ ಕಾಲ. ನಾನು ಸುಂದರವಾಗಿ ಕಾಣುತ್ತೇನೆ, ಇದು ಯಾವ ಕಾಲ. एक चरको भुरगो त्या टिचरीक वयर जावन सकयल पळयता आनी म्हणटा, टिचर आदू भूत काला. आमी सोबीत दिसता तें देवाचें दिर्वें,
पूण आमची जिणी आमी सोबीत केल्यार तें आमी देवाक दिवचें दिरवें. वयमो आमची जिणी आमी सुंदर करया आनी फाटीं देवाक दिरवें जावन दिवया. पुरीस नाच करूंक सबार राष्ट्रां वद्दडटात आनी त्या वेळार आमी कुर्साक वेंग मारया आनी त्या कुर्सा पळोवया आनी त्या कुर्साचो आमी मोग करया. जेजू त्या बगेवंत कुर्सा तावन 3 बेसांवां आमकां दिता. पयलें बेसांव जावन आसा काकुळत आनी दुसरें बेसांव जावन आसा बोक्साने. ताच्या काकुळटी वरवीं सगळे मनशाकूळ ताणें सोडयलें आनी ताच्या बोक्साने वरवीं सगळे मनशाकुळाक ताणें बोक्साने दिलें. बापा थंगा बोक्सी ते कितें करता तें नेनात. आनी तिसरें जावन आसा मोग. ताचे हात विस्तरून तो आमचो सर्वांचो मोग तो करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमची ग्रेस्तकाय खंय आसा? आमची ग्रेस्तकाय पयशांनी ना. आमची ग्रेस्तकाय आमकां आसच्या त्या वेकालांत ना. आमची ग्रेस्तकाय आमच्या रावळेरांत ना. केदाळां त्या पयशांनी मोलावंक सकनातली वस्तू आमचे लागीं आसात की तेदाळां आमची तें ग्रेस्तकाय आसा. कितें तें? पयशांनी मोलावंक सकनातली वस्तू खंयच्यो त्यो? मोग, सॅक्रिफीस, बोक्साने, हें सर्व आमचें तें आसल्यार मोगाच्यानो आमी ग्रेस्त. जेजून त्या कुर्सा तावन ताची 7 उतरां ताणें उसारलीं. बापा तांकां बक्षी. ते कितें करतात म्हणलें ते नेनात. आज तूं म्हज्या संगाता आसतोलय. स्त्रिये, हो तुजो पूत, ही तुजी माता. हांव ताणेलां. म्हज्या देवा तूं म्हाका सांडिनाका. म्हज्या देवा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपशिता. आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी बाजारांत आसतना, पिडाशिरा येता आसतना, आमचो कुरीस आमकां जड जाताना आमी जेजूची उतरां वापरया आनी जेजू क्रिस्त आमकां बचाव दितालो. बापाचे, पुताचे आनी पवित्राचे नांवी आमेन. आतां संभ्रमीक प्रार्थना. देवाचे उतर नियाळून देवाचे विचित्र योजनाचे अर्थ समजले आमकां विविध गरजा खातीर मागूंक हो सवा आपयता. ही ते सवा आज व्हडल्यान परगडतना मन्यारा बराबर आमी ह्या ते सवा पासत भक्तीन आनी बावर्तान मागया. पवित्र सभे पासत आमी मागया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, देवाचे पवित्र सभे पासत प्रार्थुया. अखे पृथ्वीचेर आमचे पवित्र सभेक शांतीची आनी एकवटाची चड गरज आसा आनी आमी आमच्या सगळींच्या बापाक तामान आसतना वकांच्याक ताणें आमची चीन सवस्थकायेन राखची आनी आमची काळजां आनी मनां समाधान करची. ही भोव मोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सुरेस्परा बापा लागीं मागया. सर पदवीदारा ससनांच्या देवा, जेजू सवे सगळ्या राष्ट्रांक तुजी महिमा उगडापी केली. अखे पृथ्वीचेर विस्तरलेले तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत थीर करून दवर आनी तुजे काकुळटेन सांबाळ. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. भगवंतो पाप सायबापातो पसत मागया. आतां मागया आमी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पसत धर्मदुतांच्या वर्गांत आखे पवित्र सभेचो बापोय आनी गवळी जावंक देवान ताका विसरून काडला. ही बरादीक जबाबदारी विश्वासपणी सांबाळूंक आनी जेजूचे कुशे प्रमाणे देवाची परज चलोवंक ताका उजवाड आनी कुडी आत्म्याची घटाय दी म्हूण आमच्या सुरेस्परा बापा लागीं मागया. अगणित जानवयाच्या आनी सर बळिश्ट देवा, भगवंत पेद्रूचेर आनी ताचे फाटल्यान येतल्या हर एका भगवंत बापाचेर आखे पवित्र सभेची बरादीक जबाबदारी
तुवें थारावन दवरलाय. आमच्या भगवंत बापान आपल्या जन्मेच्या उतरान आनी परजळीत देखीन आमकां क्रिस्ती संपूर्णतेचे देखीन चलोवंक पवित्र सभेच्या तारवाचेर उपरासलेल्या वादळा मदें दिरादीक थांडेला बरी तरायेन आमकां तूं राख आनी सांबाळ आनी बरो गवळी कसो सगळ्या आपल्या शेळयान दाखोवंक आनी सरोवंक तांचे पसत मोगान आपलो जीव लेगून दिवंक तुज्या पवित्र आत्मेच्या उजवाडान आनी दिरान आनी दैरान भरून मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. क्रिस्ती धर्मांच्या क्रिस्ती परजेच्या एकवटा पसत मागया आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तचेर भावार्थ दवरतात ते आमच्या सर्व भावा भयणी पसत काळजान आनी करनेन सत सोदूंक तांकां कृपा दी म्हूण आनी आमच्या संगता तांकां सगळ्यांक आपले एकलेस पवित्र सभेन एकठांय कर म्हूण आमी मागया. सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा शिंपडलेल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळताय. तुज्या पुताच्या हिंडांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी एकाच पवित्र स्नानान तुका बटयलेल्या सुमेसो एकवट एकच अखंड भवर्तांत आनी प्रिती मोगान तीरकर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. जुदेवां पसत मागया. आतां मागया आमी आमच्या जुदेव भावा भयणी पसत देवाची विसलेली परजा जावन तांणी सर्व परजां मदें देवाचें उतार पयलें आयकलें आनी पयलो तांचे लागीं देवान करार केलो. तर ह्या जिव्या देवाच्या मोगांत वाडोवंक आनी करार केल्ल्या देवाचे विश्वासपण वळखूंक ताका विश्वासी रावोवंक आनी ताच्यो बसवणी संपूर्णायेन भोगूंक तांकां फोव कर म्हूण आमी बापा लागीं मागया. सर्वेस्परा ससनाच्या देवा आब्राहामाक आनी ताचे संततीचेर तुवें बसवणी केलाय देखून विश्वासान आमी तुका हें प्रार्थना करता. पूर्वी तुवें तुजी करून घेतलेले परचेक बसयलेल्या सुडवंदराक वळखूंक आनी ताचे वरवीं बसयलेले दायज भोगूंक पावय हे आमचे मागणे दयेन आयकून घे क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरिनात तांचे पसत मागया. मागुया आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आपलो सुडवंदार म्हूण वळखून घेनात तांचे पसत देवान नेमलेल्या एकाच सुडवंदराक मनान घेवंक आनी सुडवंदराची वाट धरूंक पवित्र आत्मेचो उजवाड तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागया. सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा संवसारांत हिशोब नासलेलो लोक आजून जेजूचेर भावार्थ दवरिनात तांकां सगळ्यांक खऱ्या काळजान तुजी वाट सोदूंक कृपा दी आनी सततच्या उजवाडाक पावय. तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगांत एकवटाय ताका वळखूंक आनी तुज्या दैवीक जिविताचें गोठ संपूर्णायेन समजून घेवंक आमी आमची थान वाडय आनी संवसारांत तुज्या मोगाची खरी साक्षी आमकां कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. राजकारबऱ्यां पसत मागया आमी हर एक देशाच्या राजकारबऱ्यां पसत देवाचे कुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळूंक आनी हे भाशेन सर्व देशांनी खरी स्वतंत्रताय आनी शांती आसचे खातीर हांची मनां उजवाडाय आनी हांच्यो कुश्यो घट कर म्हूण आमी बापा लागीं मागया. सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा सर मनशाची काळजां आनी सर लोकांची हक्क तुज्या हातांत आसात. हर एका देशाच्या राज कारभारांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तांच्या राजकारभाराकाल
देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसरो आसूं, सर वाटांनी गांवचे सुदारण जावं आनी समेस्तांक आपापल्या धर्मा प्रमाणे जिवंक सत्य हक्क मेळो, हे आमचे मागणे बळेपणान आयकून घे क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. तरेतरांच्या वायटांत संपटल्या पसत मागया. आतां मागया आमी तरेतरेच्या वायटांत संपटलेल्या पसत मनशांची मनां सगळ्या आसंतांतली निवार म्हणून, पातकांत देवसराच्या गुलामपणांतली सुडय म्हणून, सर तरांचो संकळी बांदपास मोडून उडय म्हणून, भुकेल्ल्यांक खाण जेवण, पिडेस्तांक भलायकी आनी कैद्यांक सुटका दी म्हणून, पैन्यारांक वाटेर राख म्हूण, परदेशांक आपापल्या मायगांवांत आनी मरणाचे तरेर आसलेल्यांक सर्गराजांत पावय म्हणून आमच्या बापा लागीं मागया. सर पदवीधर आनी ससनांच्या देवा, दुखेस्तांची तूं बुसवण, कश्टतल्यांची तूं गठाय, सर तरांच्या कश्ट विघ्नांनी तुका उलो मारतल्यांच्या मागण्यांक खाण दी आनी तांच्या गरजांनी तांकां पाव, अशें तुजे दयाळेची कणवळ्या बापाची काळजाची कोटसाण साकोवंक, बुसवण आनी संतोश तूं भोगूंक पाव, क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आतां पवित्र कुर्साचे भजन. आयचे देवस्तुतीचे केंद्र कुरीस आनी त्या कुर्साचेर उमकोळण आसचो आमचो सोमी जेजू. नालिसाईच्या आनी एकमळाच्या कुर्सार जेजू मेलो आनी जिवन जावन तो कुरीस जैत असो आनी मनासो केलो. ह्या कुर्सांत आमकां बाचावी लाभली. त्या कुर्सार आतां भक्तीन आनी वावरतान मान करया. आतां मन्यारी कुर्साचेर आराधन चलयता. Page number 265.
पर्यंत जेजू कालतो जालो जेजू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो कुर्साक मानाक निवरान मान फावो केलो कष्टा मरणान सर मनशांक बरवो सोबू देलो नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुर्ता नमन कुर्सा जैते वोता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुर्ता नमन कुर्सा जैते वोता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या कुर्सारुकार जाले उबे कलवारी दोंगरार ताचेर उमकडलो तो आमचो मोगाळ सोडवंदार पृथ्वी आनी मळबा मोदेल संसार सरास दिता उलो आमा सर्वांक पाटला मोजो कर नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुर्ता नमन कुर्सा जैते वोता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुर्ता नमन कुर्सा जैते वोता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या मातयेचे मरण पावता कुर्साचेर आपणाकच जेजू बापा करपिता पृथ्वेक तावून नवो जीव जशे उदेव येता सासणी जिवीत आमा पातक्यांक तो सोडून दिता नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुर्ता नमन कुर्सा जैते वोता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुर्ता नमन कुर्सा जैते वोता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या मुजोशीसा कोला शेता आपणाक फाटल्यान मोच्या येवदी
पवित्र सभेंत मिसाचें बलिदान ना तरी पवित्र सभेच्या भुरग्यांनी जेजू क्रिस्ताच्या दैवीक उतरान आनी कुडी रक्तान पोशीत जावंक जाय म्हूण पवित्र सभा आशयता. त्या पासून देवाच्या उतरांत पोशीत जाल्ली आमी आतां जेजूची कूड आनी रगत सेवंक मुखार सरया. एवकरिस्तांतल्या जेजू थंय आमचो भावार्थ घट करया आनी कुंभाराचे रितींत वांटो घेवया. आमच्या सुरुंदराज जेजू क्रिस्ताच्या आचना मनान दवरून ताणें शिकयलेल्या प्रार्थना दिर्घेवन म्हणूया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक उशीरांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरोवशें नातेकतांव आनी आमकां तुजे अवदारका कुळतीन सर पत्कन सुटाय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. ही देवाची शिडी संसाराची पाप करता ती ह्या शिडीच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. Cristaso moto, coso to atapso, visro konak zaito, nit menas lolo. Cristaso moto, kaune taun kursa paryan moktani kelo. Moga so संस्कारनाने मोगा नमकां दिलो. Cristaso मोगतो, Cristaso मोगतो,
कसो तो वाटापसो विसरूंक कोणाक जायतो मीत नासलोलो क्रिस्ताचो मोगतो सोमी कितलो उदार काकुळतीचे भांडा सर्वांक दिता आदार बोगसूंक सदा तयार रक्ताच्यो झरी वारयल्यो ताणे कुर्सार आमचे पासून दीस रात मागता तो सरकार क्रिस्ताचो मोगतो क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो वाटापसो विसरूंक कोणाक जायतो न्हीद नासलोलो क्रिस्ताचो मोगतो कामेतावून कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोगतो मोसताचे दैना दुसऱ्यांचो मान हुस्को आकाताचे दैना कितलो बडो कालतो आवयचो मोग पर्यंत लजेगाचो मोगतो खंयसर कोणें येदोळ देखा नासलो मोगतो क्रिस्ताचो मोगतो क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो वाटापसो विसरूंक कोणाक जायतो न्हीद नासलोलो क्रिस्ताचो मोगतो कावणेतावून कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोगतो कोणें सांडल्यारी आमकां तो सांडी सोना कोणें फटयल्यारी तो फटोवंक सोना ताचे गर्वोशा आमी दुस्मान हाडटाना ताचे संगी जियेतेल्या कंदूक नासतना ससनाच्या ससना क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो वाटापसो विसरूंक कोणाक जायतो मीत नासलोलो क्रिस्ताचो मोगतो सोमी कितलो उदार काकुळटीचे भांडार सर्वांक दिता आदार बोगसूंक सदा तयार रक्ताच्यो झरी वारयल्यो ताणे कुर्सा आमचे पासून दीस रात मागता तो सरकार क्रिस्ताचो मोगतो क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो वाटापसो विसरूंक कोणाक जायतो मीत नासलोलो
Cristo morto. ताणे तावून कुर्सापर्यंत मोग ताणे केलो, मोगाचो संस्कार ताणे मोगान आमकां दिलो. क्रिस्ताचो मोग तो. मत्सरताचे दैना दुसऱ्याचो मातुस्को, अहंकारताचे दैना कितलो बळो घालतो. आवयचो मोग पर्यंत लजे घालचो मोग तो. खंयसर कोणी येदोळ देका नासलो मोग तो. क्रिस्ताचो मोग तो. Cristaso morto, rosso do atapso, Cristo corasaito, mit menas lolo, Cristaso morto. प्रार्थुया. सर पदवीधर आणि ससनांच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या भगिवंत मरण आणि पुनर्जीवंतपणा वरवीं आम्हा मनशांक तुवें नव्यान तुजें जिवीत दिलें. कणवळेन तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. ह्या गुटांत वांटो घेवन तुजी खरी भक्ती करूंक आनी आमचे जिणेची नवी साल सदांच तुका मानता तशी मांडून हाडूंक आमकां कृपा दे. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जीवंतपणाचो भरवसो धरून तुजे परचेन ताच्या मरणाचो भक्तीपणे उगडास केला, तर तिचेर सुभामपणी तुजो आशिर्वाद पडोवन तिका तुजे भुक्षणे फावो जावं आनी बुसवण मेळों. तिचो भावार्थ वाडत वचो आनी सर्गींच्या मार्गान तिरपणान चलोवन ससनाचें सूख ती भोगूंक पावो. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.